स्पीकर सर, माझा प्रश्न असलेला whether the government proposes to constitute separate family courts under the Family Courts Act 1984 in each taluka of Goa. If so, the details thereof. If not, the reason. स्पीकर सर, त्यांचे स्पेशल कोर्ट असं स्थापन करपाची गरज ना अशें म्हटलं. पण स्पीकर सर, म्हजो एक आयचोच अनस्टार क्वेश्चन आहा तेजेर हांवें विचारलेलें की तालुका वायज टोटल नंबर ऑफ मॅरेज डायव्हर्स रिलेटेड पिटिशन फायल्ड इन द सिव्हिल कोड अक्रॉस द स्टेट in the year 2022 to 2025 जून. म्हाका आन्सर दिला की जवळ जवळ 2954 केसी रजिस्टर जाल्या. दुसरो हांवें प्रश्न विचारलेलो की कितल्यो केसी पेंडिंग आहा म्हणून. ते म्हाका वेरियस कोर्टान जवळ जवळ 2237 केसी पेंडिंग आहा म्हणून. आणि हालींच स्पीकर सर 16 जून मराठी गोमंतक पेपराचेर संपादकीय एक लेख येयल्लो, तितून थोडेशें हांव ते वाचता. राष्ट्रीय सरासरी 1% असताना गोयात हे प्रमाण 5% पोहोचल्याचे यापूर्वी निदर्शनास आले आहे. 2020 ते 2030 जून या कालावधीत 29,000 विवाहापैकी 1,200हून अधिक घटस्फोट झाले आहेत. महिन्याला सरासरी 25 पेक्षा अधिक जोडपी वेगळी होतात. दुसरे म्हणता की डॉक्टर आमचा लेट फ्रान्सिस डिसोजा कायदा मंत्री असताना त्यांनी कुटुंब न्यायालयासाठी खास प्रयत्न केले होते, त्यानंतर काहीच झाले नाही म्हणून. आणि सध्या देशात 700हून अधिक कौटुंबिक न्यायालय कार्यरत आहेत. दुर्दैवाने गोवा त्याला अपवाद आहे. सध्या घटस्फोटाच्या केसी दिवाणी न्यायालयात हाताळण्यात येतात. मुळात न्यायालयावर बराच ताण त्यात अशा केसीचा भार पडतो. तेथे निकाल लागण्यास विलंब होतो. तोवर पालकत्व भरणपोषणाचे मुद्दे रखडतात. न्याय मिळण्यास उशीर होतो. मुलाचे हित दुर्लक्षित होते. या समितीवर जबर मनस्ताप होतो. स्पीकर सर, म्हजें म्हणणें की तुम्ही असे स्पेशल कोर्ट स्थापन करपाची गरज ना अशें म्हटलें, पूण फॅमिली कोर्ट्स और रूल्स आर फ्रेम्ड इन गोवा बट टिल डेट देर इज नो फॅमिली कोर्ट इस्टॅब्लिश इन द laid down in the family court in Act 1984. States like Sikkim with very less population have established family courts which helps resolve family disputes. A separate family court will ensure time-bound focus of cases like divorce, maintenance, domestic violence, child custody and property related matter. Speaker sir, माझा प्रश्न आहे की ह्यो जे केसी पेंडिंग असल्या कारणान जो कोण केस घालता घटस्फोटाक ताका डिले जाल्या कारणान जरी ते 5 वर्सां 6 वर्सां 7 वर्सां जर केसी ज्यो फुडें गेल्यो जाल्यार ताका जो कोण दुसरें लग्न जावपाक शकता, जावं ती बायल जावं दादलो, ते डिले जाता. त्या खातीर म्हाजो प्रश्न आहे की तुम्ही ह्यो केसी जर तुम्ही सेपरेट कोर्ट केलो जाल्यार त्याचा बेगीन निकाल लागतलो. जर जायना जाल्यार तुम्ही विकाक एक डे तरी हे केसी घेवपा खातीर तुम्ही दवरपा जाय अशी माझी प्रश्न केसी वाडत आसा. तुझो प्रश्न विचार. तुम्ही मिनिस्टर तुम्ही ह्या खातीर करतले काय ना इतलें म्हाका आन्सर जाय. Because sir, as per the guidelines of the High Court, it is said that these family courts are a need where the population is a minimum 1 million people. As far as in each district, as far as Goa is concerned, that 1 million criteria Goa does not fulfill. So point number 1. Point number 2, as far as the cases are concerned, you see we are in the government has sanctioned 74 fresh positions for judges. So once those are appointed, if the situation demands, definitely we will appoint some family courts. But upon appointment of the 74 new judges. स्पीकर साहेब, तुम्ही सांगला ते बरोबर आसा, पूण एकूच मिनिट. आम्ही गोवा मॅट्रिमोनियल केसीस गोंयान ज्यो आसा पळय न्ही त्यो हँडल बाय द सिनियर डिव्हिजन ऑफ द सिव्हिल जज डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, while the domestic violence and child custody maintenance cases ज्यो पळय adjudicated by the civil judge and the judicial magistrate at a taluka level ज्यो cases जाता. That is one. Family Court Act according to the 1984 enforced in Goa is 16/4/1990. हाज्यानुसार म्हणजे it is a खुदाय म्हटलो, but matrimonial cases prescribed by the 10 courts altogether there is a 33 courts in Goa
at present for the matrimonial related cases in the child custody domestic violence maintenance. Okay, government and recently law 6625 एक administrative approved 674 ज्युडिशियल कोर्ट आत्ता मिनिस्टरान सांगला त्या प्रमाणे केला. हे एकदा त्यांचे सगळे झाले काय मागीर आमकां बाकीचो विचार करूं येता. एट प्रेझेंट रायटली तेंच्यांनी सांगला तशें मिनिमम 1 मिलियन लोक जर आसत जाल्यारूच वेगळो कोर्ट आमच्या दोनूय डिस्ट्रिक्ट धरले सुद्दां जरी आसत जाल्यार इट इज नॉट पॉसिबल. ती वेगळो फॅमिली कोर्टाची अशी स्पेशली गोंयांत गरज ना. बट तूं म्हणटा ती गजाल एक करया की डायवर्स केसी वाडत आहा. डायवर्स केसीस वाडत आसा तेका लागून प्री मॅरेज कावन्सिलींग हाजोय विचार सरकार मदीं करताले. प्री मॅरेज कावन्सिलींग मदीं हाजो म्हणजे मदीं ताका परत लोकांनी परत विरोध केलो आनी कितें केलो लोक जायते इट इज फाटले फावटी लॉ मिनिस्टर ऑफ निलेश आसतना तेणी कन्सेप्ट मांडलेलो की प्री मॅरेज कावन्सिलींग हें जावपाक जाय आनी तें जर जालें आसत म्हणजे हांव एक विचार सांगता सरकारान अजून डिसिजन घेवंक ना जाल्यार लगेच फाटल्यान जर छापले फाल्यां सरकार आतां प्री मॅरेज कावन्सिलींग लग्नाक खंय तरी लोकांची बट ही काळाची गरज आसा. कारण हे जर पळयत जाल्यार तो कन्सेप्ट हो आहा पळय न्ही हो बाकीच्या फॉरेन कंट्रीनी आसा की प्री मॅरेज कावन्सिलींग जावपाक जाय. हांव बाकीचें म्हणना ओके हेजी गरज आसा. तें जर जालें आसत जाल्यार तूं म्हणटा ते डायवर्स केसीस कमी जावपाक शकता. कारण जो पर्यंत दोगांयचे विचार जुळना तो पर्यंत लग्न जावप योग्य न्हय. हय काय ना हे कावन्सिलींग केल्या उपरांत एकदां तेजें ठरू शकता. म्हणून तेजोय विचार आमी फक्त जाल्या उपरांत कितें करपाचें हाजो विचार करच्या पेक्षा ते जावच्यो न्हू हाजोय प्रयत्न करप तो तितके गरजेचो. निदान विकली एक दीस तरी ह्यो केसी घेवपाक सॉल्व करपाचो प्रयत्न करचो अशी म्हजी विनंती आसा. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.